गोमंत भारती कोंकणी इयत्ता तिसरी पाठ 2 खरो शेजारी कोण. एक गांव आसलो. त्या गांवांत एक घर आसलें जाकी थव्याचें. दुसरें आसलें खेमू खारव्याचें आनी तिसरें आसलें मिनीन पदेराचें. तिगूय शेजारी एकामेकांचेर खूब मोग करताले. एक दीस जाकी थवय आपल्या घराचे पडवेर बसून ताकतिकेन काम करतालो. कित्याक तर ताका दुसऱ्या दिसा फेस्ताक वचपाचें आसलें. इतल्यान जाकीन आपल्या शेजाऱ्याक हटकिलो. मिनीन, तूं वतलो रे फाल्यां फेस्ताक? हय तर, फाल्यां म्हजें उणें चड खपतलें. मिनीन पदेरान खोशयेन सांगलें. ते दोगूय एकामेका कडेन उलयता म्हणसर खेमू थंय पावलो. ताणें म्हणलें, म्हाका फाल्यां खूब नुस्तें मेळ्ळ्यार पुरो. कित्याक रे? थवयान विचारलें. फाल्यां फेस्ताक व्हरपाक नुस्तें नाका? खेमून हासत म्हणलें, सगळेच वचपाचे तर आमी. तिगूय उमेदीन हांसले. दुसऱ्या दिसा जॅकी सकाळ फुडें उठलो. बायलेक सांगून पोती घेवन शेजारच्या गांवची वाट चलूंक लागलो. तो फेस्ताचे येवजीत आपल्याच नादान चलतालो. इतल्यान घस करून ताचो पाय वाटेवेल्या फोंडकुलान पडलो. पांयांतल्यान मारिल्ले सण सामके मस्तका मेरेन गेले. सोंसू नज जावन जॅकी भुयेर पडलो. तकली फातरार आपटून रगत व्हांवंक लागलें. जायत्या वेळान तो साबुद्दीर आयलो, पूण ताच्यान उठूंक जायनाशिल्लें. बरोच वेळ गेलो. दिसूय बी वयर वयर सरतालो. वाटेवेल्यान लोक येवपाक वचपाक लागले. सगळे जाण फेस्ताच्या बोवाळान जॅकीक वळखुपी लोक ताचे सरी येताले आनी खबर घेवन वताले. पूण एकल्यानूय हांव तुका पावयतां अशें म्हणलें ना. इतल्यान थवयाक सायकली वेल्यान उंड्याचें वजें घेवन येवपी ताचो शेजारी मिनीन पदेर दिश्टी पडलो. जॅकीक पळोवन तो सायकली वेल्यान सकयल देंवलो. पडलो रे तूं? पदेरान विचारलें. आतां हो म्हाका सायकली वेल्यान व्हरतलो अशें थवयाक दिसलें. पूण आयज फेस्त न्हय रे, उंडे दिवन येवंक जाय. येतना तुका व्हरण. अशें म्हणून पदेर गेलो. जॅकीक खूब वायट दिसलें. आतां ताचो पाय खुबूच सुजिल्लो आनी सणसणटालो. कसो पडलो रे तूं? आवाज आयकना फुडें थवयान तकली वयर केली. खेमू उबो आशिल्लो. ताचे सायकलीर नुस्त्यान भरिल्ले पाटे आशिल्ले.
थवयाची ती दशा पळोवन खेमू काकुळट करून म्हणपाक लागलो, हांव व्हरतलो आशिल्लो रे तुका, पूण हें नुस्तें विकूंक व्हरपाक जाय न्हय. थवय्यान मोन्यांनीच तकली हालयली. खेमू फुडें गेलो. थवय विरूस जालो. दनपारचें वत ताच्यान सोंसूं नज जालें. ल्हवूच ताणें वाटे वयल्यान दोळे भोंवडायले. पयसुल्ल्यान कोण तरी 2 जाण येताले. कोण रे तूं? कितें जालें रे बाबा तुका? जाणटेल्याचो आवाज ताच्या कानार पडलो. ताणें वयर पळयलें. ताच्या मुखार एक चोण्याकार आनी ताचो पूत उबो आसलो. जाणटेलो चोणेकार आपलेपणान ताची वासपूस करतालो. ते दोगूय थवयाचे वळखीचे नासले, पूण थवयान ताका सगळें सांगलें. म्हज्या पुता, पयलीं हाका आमी दोतोरागेर व्हरुया, मागीर चणे घेवन फेस्ताक वचुया. संकश्टान सांपडिल्ल्यांक सदांच आदार दिवंक जाय. पूत फुडें सरलो. जाणटेल्यान थवयाक हाताक धरून पुताचे फाटीर चडयलो. दोतोरागेर पावयलो. थवयाचे दोळे दुखांनी भरले. ताच्या मनांत विचार आयलो, आकांताच्या वेळार पावपी होच म्हजो खरो शेजारी. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.